देवाचे वेडी सोरी आवेता खुशाल काय संतोष माका दितोल्या देवाशी विश्वास दोरून आवेता देवाशी विश्वास दोरून आवेता। आई समी मागणे करूया। जॉन पायटी रॉड्रिक्स हाच्या ओतम्या पासो आर्कां दिवं या पेपे सुकूल सायबिणीक आनी ह्या ओतम्या पासोत मागणें करुया। मिलाग्रेस आनी कॉन्सेसांव रॉड्रिक्स फेलिसियाना फ्रांको टायरोन फ्रांको फ्रांसीस फेर्नांडीस क्लाउदिना आनी डायगो डिसूसा कॉस्मा डिसूसा। बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं। मगळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी पंट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया। काल संतान दुख दोर तेल्यांक बोगसोणे नेवच्या तुका बापां नाडला किरिये रे इसोन किरिये रे इसोन तू पात्यां कापो कायलाय तू पात्यां आपो कायलाय क्रिस्ते रे इसोन क्रिस्ते रे इसोन आमचे खातीर विनंती करचाक तूने बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये रे इसोन किरिये रे इसोन। सोड पोतविदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो। महिमा देवाकून सोर्गी शांतीदाच्या इश्टांक संसारी महिमा देवाकून सोर्गी शांतीदाच्या इश्टांक संसारी सर्वेस पोरा देवा सोर्गीचाराया सोर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दीन वास्ताव तुझ्या थोर वैभवा पासोत आमी तुका वाकांडाव आमी तुका वाकांडाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेणिये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून ये कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पोवी एकलोच तूं परमेश्वर एकलोच तूं ईश्वर
stoop or miss war. Amen. Pratunya. Deva amcha sorginchya bapa, tuji kurpa, munchanche subapanan utun, tuja bavartyancho somo, tu varuitai. Povitsnanan novosol diun, tuji burgisam, tuve amka vitsun kadlai, tur amche tuji doyal diskal, ani omor jivitan sasnak, amka sukeskor, amcha somnya tuja puta, Jesu Krista udeshi, to tuje sobe, povitot piacea ecotan gieta anirat vodzolăita sasna cea sasna. Dormduta cea itia sa velema țop. Pentru ce ani suama ce încalcitor pun polun, sube ce vangri o ceaple, chitea tetanca, onokșor ani nenarmun turtale, punte Jesu ce baghelimun zanoasle. पण बरो केल्यात आणि ताचे मदे उभो असलेल्या मनशाक पळोवन तांच्यान कांयच आड सांगूंक जायनासले. तांणी तांकां मात धरून सोबेंतले भायर रावूंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशी भासाभास करूंक लागले, ह्या मनशांक आमी कितें करुया. तांचे वरवीं एक मोठे विस्मीत घडलां, तें जेरुसलेमाक रावतल्यांक सगळ्यांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें ना म्हणून नसो. पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिंपडना जावंच्या ह्या नांवान कोणाकूच आनी उलयना जावंक आमी तांकां शिरकावया. तांकां भितर आपोवन जेसूच्या नांवान आनी उलयना जावंक आनी शिकोवन दिना जावंक तांणी तांकां फरमायलें. पूण पेद्रून आनी सुवामान परती पाळून म्हणलें, देवाक आयकल्या परस तुमकां आयकल्यार देवाचें दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमी सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना आमच्यान रावूंक जायना. तांणी तांकां आनी एक पावट शिटकायले आनी सोडले. खंयचेच वाटेन तांकां खास लावूंक मेळो नासली, कित्याक सगळो लोक गोडलांताचेर खातीर देवाक वाकांटालो. देवाचें उतर हें, साबाब तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. आनी एक पावट तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्परा दिनवासा तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेर नासलो. सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताणेंच म्हाका सोडयलां. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां, भक्तांचें तोंबुनी, संतोशाचे आनी सोयिताचे उलास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तुवां, सायब साबाब तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत वेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तुवां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराचें कर्तुवां वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका खास लायली, बरीच खास लायली, पूण मरणाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. साबाब तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्परान गोडिल्लो दिसो, संतोशी आनोन बोरीत जावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. मार्को परमणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सकाळीं पुनर्जीवन जावन जेसू पयलो मारिया मागदलेनाक दिसती पडलो. तिचे वेले सात देंवचा ताणें काडलेले. तिणें वचून तांचे बरोबर आसताले आनी आतां दूख धरून रडटाले तांकां कळीत केलें. पूण तो जिवे आसा आनी ताका दिसती पडला म्हूण तांणी आयकूनय सत मानलें ना. हाचे उपरांत तांचे भितरले दोग जाण एका गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक रूप घेवन तो तांकां दिसती पडलो. तांणी येवन येरांक सांगलें, पूण हांचेंय तांणी सत मानलें ना. शेकी एक राजान जेवता आसतना तांकां तो दिसती पडलो आनी आपूण पुनर्जिवन जाला म्हूण दोळ्यांनी देखलां. तांचे पुरयान तांणी सत मानून घेतलें ना देखून तांचो अविस्वास आनी काळजाची दारुणाय ताणें तांच्या तोंडार मारली आनी तांकां ताणें सांगलें, आख्या संवसाराक वचात
आणि सगळे रचनेक शुभ वर्तमान पुरवतात. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. मोगाळ भाव भयणीनो, पेत्रू वडिलांक सांगता, देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय, न्हय मनशाचें उतर. आमी देवाचें उतर सदांच आयकूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आपल्या शिशांक सांगता, आपल्या संवसाराक वचात आनी सगळ्यांक शुभ वर्तमान परगटात. जेसूक परगटूंक उतरांनी तशें जिवितांत परगटूंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. उंडो बायणांना मी आयल्या, अंत्रेकान बोपून दिता. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा, उदारपणान हो उंडो बेठोयता. प्रितुमीन दिला मुनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांग देवाक सोय, सासना सासनांग देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा, उदारपणान दाखसरो बेठोयता. दाखवालीन दिला मुनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवन. सासना सासनांग देवाक सोय, सासना सासनांग देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवीत सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, हे पास पुर्वेच्या समारंभा वरवीं आमची कालसां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें हें पासकाचें बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमचे अस्कोत सैमान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं. आनी हे भाशेन सासनाच्या संतोशाक आमी पावूं, हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा कोवीद बापा, सर्वत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी स्वगताय. आमी तुका ओकायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमी तुका वाकणूंक फावो. ओकायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो उनोदी करून ह्या उत्तम दिसा तुजी किर्ती आनी मोहिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दोबेच्यान आमी करची. कित्याक जेसू जालो आमच्या पासकांची बोली, तोच तो दुलोब निरो पाद्री मेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मोडून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन सावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सोद दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवीत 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 दोलबारांचो सर्वे स्पोर्तु सोर्गानी संसार बोरला. तुझा वैभवान उन सोर्गी तुका सोई सोई सर्वेस्पराचे नावी
ये ताता का सोई उन स्वर्गी तू का सोई बापा खरोस तू पवित तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्रत्वान दारू दिलेली पवित्र कोड म्हण आम्ही मागतांव जाऊं की आमकां आमच्या समिया येसू ख्रिस्ताची कोड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरण ससूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात बावर्ताचो गूट पोरगो ठुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपण वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण खोर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोर्पणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन घान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेव केल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता आंकवाद मारिये देवाचे माई सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगता भाग्यवन दोन दुता आनी सदकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थांय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मरान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरमाश्यान ओत्रेकतांव तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय कित्याक रास वटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांत सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हळें म्हजी शांती तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक शांती दिवया
देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकुतकोर देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकुतकोर देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटोले आमका शांती दी आमच्या सोमियाचे येशू ख्रिस्ताचे कुडी आणि रक्ताचे मिसोळ नेवरवी आमका ती सेवतोल्यांक सासनाचे जिवीत मेळूं सोमियाचे येशू ख्रिस्ता तुझी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सतीस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळसान आनी अत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावोंक ये चोड्यान आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी साल्यांव जेसूची कूड आमी सोगली जेसू मस्तक आमी सांदे सटपूत पेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रचनेकान सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयन आयत ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणे कोत्तां हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणे कोत्तां हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता आमकां अदमी कोटाय फावो सावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्काल हे पास पोरवेच्या समारंभान तुज्या सासनीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां बरेपणान नव्या जिव्यान भरलें तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान अत्म्या कुडी सोय जेजू बराबर मोहीम एवं कोर क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं चड पदवेदारा सासनाच्या देवा तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्या हें देखून आमी तुका आर्गां दितां सांत थॉमस आनी सांत तेरिसा समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अनुभवूंक पावूंक जोशी मेंड्राचें रगत इस्रायल गोरेबाच्या दारांचेर आसली ती घरां तुवें राखली तेच परी ह्या समुदायेन रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ ती तुजी खोशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवू हे आमी मागतांव क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा पास्काची बोली जेसू त
ताची कोरतात्मा कन्नी क्रिस्तावानो सांगाती दिन वासुं कोरतात वोपनी शेलियांची सोडवोन कोरुं दुलोप मेंड्रियांची उदीलो पात्यां काडुं बापाशी देवा बरी सांस बरी रात दिवन भरपूर बेसांव तो आमेन।